देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक जेसू क्रिस्त साबाताच्या दिसा आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक बरो करचे आमी पळयता. जेसू क्रिस्त त्या मनशाक आपयता, उठ आनी येवन मुखार राव. आनी तो तशेंच करता. जेसू क्रिस्ताची उतरां तो पाळटा. आनी जेसू क्रिस्त म्हणटा थंयसर आसलेल्या लोकांक, तुमचो कायदो कितें म्हणटा? एका मनशाक बरें करूंक दी, वायट करूंक? वा एका मनशाचो जीव वाचोवंक दी, तो काडूंक तुमचो कायदो फरमायता. तर जेसू तांकां शिकोवच्या खातीर जेसू क्रिस्त ह्या संवसारीक कित्याक आयला म्हणून तांकां समजोवंक त्या आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक म्हणटा, हात लांब सोड. आनी थवळ तो आकुडलेलो हात सारको जावचो आमी पळयता भाव भयणीनो. कित्याक जेसू साबाताच्या दिसा जायतीं अजापां करून दाखयतलो. कित्याक म्हणून आमी विचारल्यार खंडीत जेसू जावन आसा विशेव. आनी त्या विशेवाच्या दिसा आमी पावाजे म्हणून जेसू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. जेसू क्रिस्तान जायतीं अजापां केल्यां, जो आमच्या वांजेलांत चॅप्टर 20:31 आमी वाचल्यार थंयसर कळटा, ह्या अजापांचो एकच एक उद्देश जेसू क्रिस्ताक देवाचो पूत आनी सासनीक राजा पातकातावन सोडूंक आयिल्लो म्हणून हर एकल्या मनशांनी थंयसर भावार्थ दवरिचें आनी ताचे तावन तें सासनीक जिवीत सोडिचें म्हणून हें सकड अद्भुतां असर्यां जेसू क्रिस्तान ताच्या जिवितांत केल्यांत. आनी आज परत आमी पळयल्यार साबाताच्या दिसा आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक गूण करचे आमी पळयता. आनी तो उठता आनी जेसू मुखार येवन रावता. वय भाव भयणीनो, आमी पुनर्जिवंत जाता. कोण जेसूच्या उतरांक पातयेतात, जेसू थंय भावार्थ दवरतात, तांकां पुनर्जिवंतपण आसा आनी जिवीत आसा. आनी तें सासनीक जिवीत जावन आसा. विशेव असो, साबात असो, विशेव असो दीस तो जावन आसा. सासनीक जिविताक आमी वेचीं जावन आसा. आनी निमाण्या दिसा जेसू क्रिस्त येता आसतना आमकां पुनर्जिवंतपण आसा. आनी थंयसर विशेवाच्या दिसा म्हळ्यार देवा सांगाता विशेव घेता आसतना थंयसर कसलीच पिडा ना, थंयसर मरण ना, थंयसर दूख ना, थंयसर कितेंच बादाक ना, बगर थंयसर विशेव मात्र म्हणून दाखोवंक जेसू साबाता दिसा, विशेवा दिसा, जे देवान फरमायल्ल्या त्या विशेवा दिसा थंयसर जायतीं अजापां करून दाखयतलो. जेसू क्रिस्त हर एका मनशा थंय निरिक्षा हाडूंक सोदतालो. वय भाव भयणीनो, हांगासर आमकां पळोवंक दिसता आमकां एक निरिक्षा आसा. कितें ती निरिक्षा? त्या विशेवाक आमी पावूंक आसा. साबात आमी संभ्रमूक आसा. देवा सांगाता वय आज आमी साबात थंयसर संभ्रमतना हीच निरिक्षा दवरून हर एका दिसा आमी जिवंक आसा. कित्याक जेसू साबात असो धनी, जेसू क्रिस्त परत आमकां आपयता. कश्टांतल्यान वजन वावयतल्यान म्हज्या लागीं येया, हांव तुमकां नीज विशेव दिता म्हणटा. वय अत्म्यांत मात्र न्ही भाव भयणीनो, कुर्सारूम काडून अत्म्यान मात्र सोडूंक ना. बगर जेसू क्रिस्त मरण पावून पुनर्जिवन जाला, बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसला आनी तो परत येता आम्हा सर्वांक हो विशेव दिवंक. आनी त्या विशेवाच्या राजाक आमी पावचे जाल्यार जेसू क्रिस्ता थंय भावार्थ आमी दवरया, ताच्या उतरांत आमी पातयेणी दवरया. आमेन.